खंयची पुलयत ती पुरयला 12:30 आयली ती फुडली पुरयता कांदोळे हा मातसो मिटिंगेत बोलले लागीं आहाय जाल्यार यो प्लेन प्लेन नको प्लेन बातें ना प्लेन प्लेन As आमकां एक इन्फॉर्मेशन येयलें फ्रॉम द लोकल्स ऑफ कांदोलीम की हांगा एक एज ओल्ड तळयो आसल्यो इन अ सर्वे नंबर 28/19 and 28/20 ह्या सर्वे नंबरान 2 तळयो आसल्यो आनी जेन्ना आमी सायटीर गेले आनी ते तळयो पळोवपाक तेन्ना अशें दिसून येयलें की 28/20 हेची पार्ट ऑफ द वॉटर बॉडी जी आसा पळय ती पुरयल्ली आसा आनी ह्याच संदर्भान हांवें जो सेक्रेटरी आसा विलेज पंचायत कांदोलीम हाका फोन मारून विचारलें बाबा अशें आहा पूण दे वर टोटली अनअवेर हें करून दाखयलें पूण येदो व्हडलो जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना पंचायतीक पयलीं खबर आसता पंचायतीचें इन्स्पेक्शन जाता आनी ज्यो वॉटर बॉडीज ज्यो आसा एक कमिटी आसता विलेज पंचायतीची ती बायोडायवर्सिटी कमिटी म्हणून हांच्यांनी ह्यो वॉटर बॉडीज मार्क करून आयडेंटिफाय करून हे तेंचो एक पीबीआर करून तितून हे प्रोटेक्टेड एरिया म्हणून घालपाची गरज आसता पूण हांगा पळयल्यार अशें दिसता की बायोडायवर्सिटी कमिटी आसा जे विलेज पंचायत कांदोलीमची ते खंयसर ना खंयसर तरी ते इनएक्टीव आसा कित्याक येदी व्हडली तळी जेन्ना पुरयता तेन्ना तेंचो रोल मेन आसता हांगा आनी वी एज अ CCF टू प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट एंड ऑल दीस वॉटर बॉडीज आमी सदांच फुडें येता तेन्ना आयज हांगर येवन आमी जे पळयलें पळय एक दूख दिसता पळोवपाक की ह्यो ज्यो व्हडली आमच्यो नॅचरल रिसोर्सीस आहा आनी अशें आयकून येयलां की आख्ख्या ह्या वाठारांतलें जें पळय पावसाचें उदीक आसता तें व्हाळ आसा तेका कनेक्ट त्या व्हाळांसून हें उदीक पावसाचें उदीक चॅनलायज जावन त्या हितून रिस्टोर जाता आनी थंयसर स्टोर जावन ते शेतकार तें उदीक यूज करता म्हणून अशें लोकलांनी आमकां सांगलेलें आसा अशें दिसता की ती एंटायर तळी तो पुरोवपाच्या प्रोसेसान आसा आनी ती तर तळी पुरयली हें वॉटर जें चॅनलायज जाता व्हाळांसून पावसाचें तें खंय स्टोर जातलें आनी खंय वयतलें हाचो अंदाज आजून पासून बांदूंक जायना तेन्ना पंचायतीन ह्या हेचेर त्वरीत एक एक्शन घेवचें आनी जी तळी तेंच्यांनी पुरयल्या ही 28/20 तेणी ऑलमोस्ट अरावंड सगळी तळी पुरयत येयला तो ती तळी तेंच्यांनी डिसील्ड परतून करून ती रिस्टोर करपाचें म्हणून आमी पंचायती कडेन मागता आनी जर तर पंचायत करिना विदीन दीस 10 days फ्रॉम टुडे जाल्यार आमी हेचेर फुडें कारवाई करतले आनी जी गरज आसा ही रिस्टोर करपाक वी विल टेक दीस इश्यू टू फॉरवर्ड दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार आतांच कळून येयलो म्हाका की पंचायतीचो जो बायोडायवर्सिटी चेअरपर्सन आसा इट इज वन ऑफ द इलेक्टेड मेंबर्स and as per the policies of the biodiversity elected members cannot be the chairman or chairperson of the biodiversity त्याचेरूय पंचायतीक एक सेक्रेटरीक सांगता तुमच्या माध्यमांसून की त्यांनी हाचेरूय लक्ष घालून हे परतून कमिटी जी आसा ती सारकी करची आणि जो नॉन इलेक्टेड और नॉन पॉलिटिकल पर्सन आसा पळय ताका ह्या बायोडायवर्सिटीच्या हेचेर एक चेअरमॅन म्हणून नेमचो सो दॅट नॅचरल जस्टिस कॅन बी अवेल्ड ऑथॉरिटी जी आसा जे NGPD म्हणू नका जे TCP म्हणू नका आणि आमकां अशें दिसता ह्या प्रोजेक्टाचे डिस्प्ले बोर्ड हो ना इट इज अ कंपल्शन फॉर एवरी प्रोजेक्ट टू पुट द डिस्प्ले बोर्ड हाचेर एक डिस्प्ले बोर्ड ना लायसन्सीस कोणाची हा ते ना कांयच डिटेल्स मारलेले ना तेन्ना TCP डिपार्टमेंटान सुद्दां हांगर येवन इन्स्पेक्ट करचे
आणि जर हे परमिशन इट कम्स अंडर द ODP 2025 ॲज पर द हायकोर्ट ऑर्डर आता जी पास जाल्या आहा त्या हायकोर्ट ऑर्डरी प्रमाणे हे कन्स्ट्रक्शन जे चालू आसा पळय जो सायट चालू आहा ते बंद करपाची गरज आसा आणि तेन्ना पंचायतीन तांकां स्टॉप आणि TCPन तांकां स्टॉप ऑफ ऑर्डर धाडपाची गरज आसा. आमी मागता की हे एक्शन जायना जाल्यार आमकां एक फुडलें पावल मारचें पडटलें आणि वी वील टेक दीस टू द नेक्स्ट ऑथॉरिटी विच एवर इज दॅट आणि वी वील सी दॅट हे काम हांगर इलिगल चलता तें बंद करपाचें आणि ती तळी आसा पळय ती परत रिस्टोर करतले अशें म्हणून आमी एक चिटकावणी दिता. डेव्हलपराचो हेचेर सायटीचेर कसलोच बोर्ड ना तेन्ना आमकां सांगपाक जायना बाबा हो कन्स्ट्रक्शन कोण करता आनी तो ओनर कोण. आता ही गोष्ट आमकां अनलेस एंड अंटील पंचायतीन गेल्या शिवाय कळचें ना आनी आमी पंचायतीन ही गोष्ट वचून विचारतले बाबा हेचो डेव्हलपर कोण हे इतलें विचारतले. हांव सुशांत लोटलेकार हांव वाड्याचो हांगा रावता हांगा सुजा वाड्यार आनी हें आतां जेन्ना पळय हें कन्स्ट्रक्शन आयलां आनी हें कन्स्ट्रक्शन आयलां तेन्ना पासून पळय आमकां हें प्रॉब्लम आहा आनी हांव वचून पंचायतीन सांगत आसता बाबा हांवें केलें थंय केलें वाट रस्त्याक लागून हांव गेलो हे 100 मीटर रस्तो दिता आतां रस्तो पळय तो कितें जाला पळय तो तें ना. आतां सडनली तांच्यानी ती तळी पुरयली म्हणटकूच हांव त्या दिसा इलेक्शनाक गेल्लो हांव येताले पळयत जाल्यार हांगा JCB चलता हांव तोच भितर गेलो पळोवपाक वचत जाल्यार तळी पुरयता. हांवें पयले सगळ्यांक पयले पुलिशेक फोन मारलो पुलिशेन म्हाका सांगलें अर्द वरान येता आपूण म्हणून आनी तितल्यान हांवें मागीर ब्लेजाक फोन मारलो तो ऑन द स्पॉट सारको हांगा पावलो सिटार पावलो आनी तें पयलें काम बंद केलें हाणें धरून आनी ताणें सोमतोच PI आपयलो हांगा PI आयलो हांगा आनी PIन सगळे फोटो काडले आनी हांवें PIक विचारला वयल्यान की तूं पंचनामा करिनाका म्हणून ना आपूण हाजेरूच पंचनामा करता म्हणूंक लागलो मागीर पूण ताजी कितें जागूच ना ते बाबडे पुरयता आहा हाडून पुरयता आहा ते. आनी सेकंडली शेतान वचपाची ही आमची वाट सगळ्या शेतकाऱ्यांची वाट ती वाट मेन म्हणजे बंद केल्ली आहा तेंच्यांनी गेट घाल्ली आहा व्हडली ती शेतकाऱ्यांची वाट बंद केल्ली आहा. आतां तळी पुरयली तेन्ना शेतकाऱ्यांक उदक खंय वतलें आख्ख्या गांवचें उदक हें वाड्याचें उदक हें सगळें थंय वचून स्टोर जातालें न्ही स्टोर जावन मागीर शेतकारूच तें इल्लें सोडून घेतालें. आतां ती तळी तर पुरयली उदक खंय वतलें मेन हें तें उदक खंय वतलें शेतान वयतलें काय तें थंय उरतलें तें कोणाक कांय खबर ना कळ्ळें न्ही. लोकांची शेतां पिड्ड्यार आतांच आमी इतले पंचायती कडेन हें करून पंचायतीन आमकां इतलो हेल्प करून आमी ती शेतां रिस्टोर केली सगळीं आनी बरी हें करून दिली आमकां पूण ती आतां ओंपतलो जाल्यार हें प्रॉब्लम चालू जाला. हो वाडो तुमचो हो सुजा वाडो. म्हाजें नांव आग्नेल लोकायचो. म्हाजें सांगपाचें म्हटल्यार हे पयलें दाखोवंक सोदता हे दोनी सर्वे नंबर 28, 19 and 20 दाखयलेले हा पॉन्ड्स वॉटर बॉडी एज पर country and town planning circular, no water bodies can be allowed to reclaim and to use for any other purpose than water bodies. दुसरें एक जजमेंट हा हायकोर्टाचे गोंयचे आतां 2021 दिलेलें. दुसरें एक जजमेंट हा सुप्रीम कोर्टाचें ते तेजेरूय सांगता की ऑल द वॉटर बॉडीज शूड बी मेंटेन एंड रिस्टोर्ड म्हणून. पूण हे तेणी सगळे वायलेट करून हे हांगासर वॉटर बॉडीज आहा ते रिक्लेम करून फॉर कमर्शियल पर्पज ते यूज करूंक शकता. हेजेर आमी तेजे स्ट्रॉंग प्रोटेस्ट करता आनी हे जाता दिसलें बेगीन बंद जावपाक. हांव आतां कांदळे आहा आमच्या सुजा वाड्यार एक आमची ते आदली पुरवठाची ती तळी आसली आनी कितें जालां गांवच्या लोकांचे उदक सगळे तळयेर वयताले. आतां कितें जालां ही आतां कोणी हें घेतलां न्हू थंयसर कोणाची प्रॉपर्टी आसली तेणी कारण ती कोणाक गेल्ली वाल्याक विकला कोणाक विकल्या खबर ना. पण हांव कितें म्हणटा न्हू तुमी जागा विकली बरें आहा न्हू ती तळय विकूं नाका. आतां जालां कितें जाणा मरे आमच्या सरकारान म्हाजोय विकली आनी आतां तळयो विकूंक लागले. कितें म्हणटा हांव ही आदली पुरवठाची तशी दवरा मरे बाबा. आतां पळय तेजो सुशांत आमचो तेणी इलेक्शना दिसा म्हाका फोन मारलो आनी सांगलें हय जालो म्हणून आमी येयले. हांव येयलो मागीर सरपंच येयलो आमचो ब्लॅक पॅनानी तेणी ते एक्शन केलें पुलिशे काडले सगळे हे करून घेतले. पूण हांव कितें म्हणटा आमी सगळे जाण गांवकार हे करपाचे आनी हे अशें कितें जाता आनी ते मरे बंद करपाचें हे करून दिवंक जायना. शेताची वाट लागता जाणाय लोक बाबड्यार शेत लांग आतां शेतां थोडी हे जाली न्हू
ती आतां शेतां लीप करून आतां लांग सोदता की अशें तोय पडली जाल्यार फुडें कितें कोणाक उदक खंयचें मेळटलें हें अशें जावंक जायना. कोणूय जावंक दे आमचे गांवचे सगळे एक जावपाचे एकवटान रावपाचे आनी हे फुडें कितें फुडें करून करपाचें इतलें हांव मागता तुमचे कडेन. आनी दुसरें म्हणटा कितें जाणा मरे आमचे फॉरमाक न्हू केन्नाय तरी व्हिडियो काडलो न्हू ते आयकता आनी कट करून सोमतेच एक्शन घेता.